काणकोण गालजीबाग ते माशे फोर लेन ब्रिजचं काम निकृष्ट दर्जाचे झाले असल्याचा वारंवार आरोप होतोय. या पुलाच्या मध्यभागी रस्त्यावरील लोखंडी सळ्या बाहेर आल्या आहेत. यापूर्वी तात्पुरता उपाय म्हणून खड्डा पडलेल्या ठिकाणी सिमेंट टाकण्यात आले होते. स्टार्ट हांगासा माशे ह्या गांवान आनी हो आमचो फोर लेन रोड मनोहर भाईचें नांव दिल्लो हो रोड. आनीक हो गालजीबाग टू माशे ब्रिजाचेर आसा हांव. आनी हांगा कितें जालां की ह्या ब्रिजाचें काम जें आसा तें सब स्टँडर्ड जाल्लें आसा. आनीक एम वी आर हाचो कॉन्ट्रेक्टर आशिल्लो. आनीक ह्या ब्रिजार जें शिमीट घाल्लें हें हांगा व्हडलो फोण पडला पळोवपाक शकता तुमी. हें लोकांक सगळें भायर सरलां. हाजे पयलीं स म्हयन्या पयलीं सेम परिस्थिती जाल्ली. आनी तेन्ना आमी इन गोवाचेर ही न्यूज हायलायट करून दाखयली. तेन्ना पी डब्ल्यू डी ऑथॉरिटी खंय तरी जाग आयली आनी ताजी कॉन्ट्रेक्टरान येवन हांगा फूल सिमीट घालून लेवल केल्लें. टायम तर ही स म्हयन्यांनी पळय तुमी परिस्थिती पळोवपाक शकतात. हे पळय हें सगळें ओपन जाल्लें आसा. आनी हें ओपन जाल्ले कारणान हातूंत जर कोणाले गाडयेचो टायर पडलो जाल्यार तो टायर जाक हें रॉड लागून हें डॅमेज जावपाक शकता. पूण हांगा कोणाचें लक्ष ना आनी तशें कॉन्ट्रेक्टराचें बी व्हडलें लक्ष ना. खरें म्हणटा जाल्यार ही जी एरिया आसा ती फोर लेन हायवे जाल्ल्यान लोक स्पिडीन येतात. पूण अजून म्हळ्यार पी डब्ल्यू डी हायर ऑथॉरिटी आनी कॉन्ट्रेक्टराचें लक्ष नाशिल्ल्या कारणान हांगा मोठो अपघात घडपाक शकता. ताका लागून गांवच्या लोकांची विनंती आसा की जातली बेगीन हे रोडाक जी फोल्ड आसा ती काडची. जे हें शिमीट सगळें फुटून वयर आयलां तसोच हे लोखणाची वेल्डींग मारिल्लें सुटिल्लें आसा तें ताबडतोब रिपेर करचें आनी लोकांक राहत दिवची. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकर माशें.